500 सुंदर. सर आयज कितें इन्सिडंट जालो हांगा बेती सायडीक? आमकां कॉल येयले 7:10 उजो पेटलो म्हणून एका गॅरेजीक म्हणून सांगले पयलीं. आमी फास्ट आमचो टर्न आउट केलो. आमी रोखडे पळयत जाल्यार त्या व्हडीक एका हें लागलेलो, ओके. फायर जाल्लेलो. आमी मागीर एक्सटिंग्विश केलो आनी हें केलें. आनी तेका कितें लॉस बीन जालें? हय, लॉस तेका 30,000 जाले. 30,000 पर्यंत लॉस. 1.5 लाख सुमार आमी 1,50,000 सुमार सेव केले. सायडीक घर आसलें. आनी कितकी मिनटां लागली थंयच्यान हांगा येवपाक? आमकां थंयसून एक 5 मिनटां 7 मिनटां लागली. त्या परवडच्यान हांगा येवपाक. हय. सर तुमचें नांव कितें? सुंदर पुरुषोत्तम. आनी तुमच्या टिमीचें नांव? टिमी आमचो हुबे, लक्षा, तुषार, माजी आनी निलेश ड्रायव्हर ऑपरेटर. या. मळी. या, थँक्यू सर. हां बरें.